गोंयांत उदरगत जाल्या वय हो दुबाव आता गोंयकारांक सतावपाक लागला। दक्षिण गोंयांत आशिल्ल्या बस स्टॉपांची अवतिकाय जाल्या। पळयात आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान दाखयल्ले सावथाचे बस स्टॉप। आज गोवा 365 तुमकां दाखयता जे गोंयचे या चड करून सावथ गोवाचे जे बस स्टॉप आसात, ह्या बस स्टॉपाची जी कितें दुर्दशा जाल्या ती आमी तुमकां दाखयतात। हे जे बस स्टॉप आसा हे फक्त लोकांक हांगा बसी रावपाक बऱ्या पडचे, तांकां वता रावचें पडचें न्हू, काही बसपाची वेवस्था जावची। इवन डिसेबल लोक आसात तांकांय बरें बसपाची वेवस्था जावची म्हणून हे बस स्टॉप सगळे गोंयभर बांदले। पूण आज ह्या बस स्टॉपाची परिस्थिती बिकट आसा। आमी म्हणटात की स्मार्ट गोंय म्हणचे, त्याच बरोबर तुमकां आमी दाखयतात की स्मार्ट गोंयचे स्मार्ट बस स्टॉप जे आसात, ह्या बस स्टॉपाचे तुमकां आमी काही उदाहरण दाखयतात। आमचो केपेचो बस स्टॉप हेजेर म्हाका दिसता हो म्हगेलो 5वो न्यूज। ह्या 10 वर्सांक हो 5वो न्यूज म्हजो। कित्याक काय म्हणल्यार फाटीं एक 25-30 वर्सांनी एकटो आयलो, केप्यां आयलो, आजिंबाम पावलो, केप्यां कांय जाल्ला म्हणून पावलो। तुमगे पळय बस स्टॉपाची परिस्थिती आपूण 30 वर्सां पयलीं बस स्टॉप पयलीं पळय तशें आसा। ह्या बस स्टॉपाचेर हांवें कितलेशे न्यूज घातले, हो बस स्टॉप आनी तो बस स्टॉप 1982 लायन्स क्लबान केल्लो, तेकाय काय मेंटेनन्स ना। तेका पळय उदक भरता ती पावसां बीन सारकें हॉटमिक्स करून रस्त्याचेर हायट घेवन त्या बस स्टॉप सकयल जाला। आतां उरली ह्या बस स्टॉपाची, ह्या बस स्टॉपाचेर रातचे पिशे सगळे येवन न्हिदतात, हांगा मुततात। कित्याक काय म्हळ्यार रातचो 11, 11:30 पासून हांव एकटोच बाजारांत भोंवता, कळ्ळें न्ही, हांव ते सगळे पळयता। हांगा सगळे पिशे न्हिदतात, मुततात आनी पळय कांयच ना। कितले फावटी हांवें न्यूजाचेर हाडले। सकाळीं येतात आनी आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट जावं बाकी कामां वचपी लोक सकाळीं सवरांचेर हांगा बसी येवन बसतात, कळ्ळें। आनी हांगा सगळी मूद बी धडशीक सगळें आसता, सगळे साटल्यो पुटल्यो सगळे। ना जाल्यार म्युन्सिपालिटीन एक काम बेगीन जाता तितले बेगीन रिपेर करचें, ना जाल्यार सकाळीं कोणा तरी अपॉयंट करचो हांगा एक 2 बालदी उदक मारपाक। कित्याक हांगा सगळीं पळय रातची न्हिदता पळय सगळे पिशे सगळे मुततात आनी सगळीं लोक येवन सकाळीं बसता। लोकांक कितें खबर आसा रातचें हांगा कितें चल्लां तें। ताचे कडेन कोर्टाच्या ऑपोजीट एक बस स्टॉप आसा, ती फाटल्यान झाड आसा, ती सगळी बस स्टॉपा भितर येयल्ली आसा। कितलीशी बस स्टॉप अशी आसा, पांजर कडेन एक बस स्टॉप आसा, बस स्टॉपाक कांय मेंटेनन्स ना। हे फक्त बस स्टॉप करप, कंस्ट्रक्शन कोणाक कॉन्ट्रॅक्टराक दिवप आनी हेचेर कमिशन खावप, मागीर मेंटेनन्स कांय ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।